जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांदो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्यान तांदल्यान भुकेल्या तांकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान हांव करताय म्हज्या यूट्यूब चॅनलान. आनी ह्याच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयलां पयले पेद्रूच्या पुस्तकांतल्यान 4थो 14 तो प्रितीच्या भाव भयणांदो हे वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया. देवाच्या उतराची सोजमणी जाणबाय आनी बुद्दीन आमी भरुया आनी देवाच्या उतराचेर आमी हे वेळार नियाड करुया. तो प्रितीच्या भाव भयणांदो हे वेळार पवित्र पुस्तक तुमचें उक्तें करून पयल्या पेद्रूच्या पुस्तकांतल्यान 4थो 14 आमी वाचुया. क्रिस्ताच्या नांवा खातीर तुमकां बेमान भोगचो पडलो जाल्यार तुमी सुभागी, कित्याक मोहिमेचो आत्मो देवाचो आत्मो तुमचें सवें ठिकाण करून आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हे वेळार तुमी हें पवित्र पुस्तक उक्तें करात. पयले पेद्रूच्या पुस्तकांतल्यान 4थो 14 तुमी वाचात. हांगासर म्हणटा क्रिस्ताच्या नांवा खातीर तुमकां बेमान भोगचो पडलो जाल्यार तुमी सुभागी, कित्याक मोहिमेचो आत्मो देवाचो आत्मो तुमचें सवें ठिकाण करून आसा. आनीक जण एकल्याक विचून काडल्यात तांकां देवाचो आत्म्यान तांकां भरल्यात. तो देव तांचे सवें जियेता, तांचे भितर ठिकाण करून आसा. तो प्रितीच्या भाव भयणांदो, जरी तर आमकां कोणेंय वायट उतर म्हणलें जाल्यार तें आमी सोंसून व्हरोंक गरजेचें, कित्याक सर्वेस्पराचो आत्मो आमचे भितर जियेता, आमचे भितर ठिकाण करून आसा. आनीक हे पवित्र पुस्तकांत आमकां शिकयता क्रिस्ताच्या नांवा खातीर तुमकां बेमान भोगचो पडलो जाल्यार तुमी सुभागी. आनी खरेंच आमी सुभागी. जर तर कोणूय आमकां अपमानाचीं उतरां उलयता जाल्यार आमी सुभागी, कित्याक आमचे भितर तोच सर्वेस्पराचो आत्मो आमचे भितर जियेता. कित्याक मोहिमेचो आत्मो देवाचो आत्मो तुमचें सवें ठिकाण करून आसा. खरेंच प्रितीच्या भाव भयणांदो, मोहिमेचो आत्मो म्हणलेलो आसा, देवाचो आत्मो म्हणला तुमचें सवें ठिकाण करून आसा. आनी खरेंच प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक आर्गां दिवया आमी, कित्याक तोच सर्वेस्पराचो मोहिमेचो आत्मो देवाचो आत्मो आमचे भितर जियेता आनी आमच्या सवें तो ठिकाण करून आसा. जो कोण हे वेळार आत्म्यान भरलेलो आसा, पवित्र आत्म्यान जियेता, ताचेर जायतें वादळ तुफान येतलें, पूण त्या वादळांत तुफानांत आमकां सर्वेस्पराचो आत्मो आदार दितलो आनी तोच फुडें रावन हें सगळें झूज तो झुजतलो. हो ल्हानसो एक विशय आसलो जो हांवें म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणाक हाडला. आनीक आमकां पवित्र आत्मो गरजेचो, तर आमी सगळीं पवित्र आत्म्याक आशुया. आनीक ह्या वेळार आमकांय विचून काड, आपलो आत्मो आमचे भितरूय आमचें सवें रिगोवन दवर म्हूण आमी मागोया. आनीक जेन्ना हें आमचें सवें घडटलें, जेन्ना आमकां पवित्र आत्मो विचून काडटलो आनीक आमचें सवें तो ठिकाण करून रावतलो, तेन्ना हें आमकां जायतें सोंसचें पडटलें. हीं बेमानाचीं उतरां आमकां आयकोंक पडटलीं. तो प्रितीच्या भाव भयणाक हे वेळार हांव उलो मारतां, तुमी हो जो हांवें विशय हाडला हे पवित्र पुस्तकांतल्यान पयल्या पेद्रूच्या पुस्तकांतल्यान 4थो 14 तुमी वाचात, थोडोसो वेळ नियाड करात आनीक तुमच्या जिवितांत तुमी पवित्र आत्म्याक आशयात. जसो आयज म्हाका विचून काडला देवान, आपल्या पवित्र आत्म्यान भरला, तसोच तुमकांय तोच पवित्र आत्मो तुमकां दितलो आनी तुमकांय आपल्या पवित्र आत्म्यान तो भरतलो. तर हो ल्हानसो एक विशय आसलो जो हांवें तुमच्या मुखार हाडला. आनीक हांव एक विनंती करतां, जाता तितलो हो विडियो शेअर करात आनीक जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना ताका हें देवाचें उतर वांटात, दियात आनी हें देवाचें उतर चारूय कोणशांनी परगट जावं दी. आनीक हो म्हजो विडियो पळयतल्यांक परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो विडियो हांव सोंपयतां.